विचार करिना। आयज कारापूरचो लोक थंयसर मेगा प्रोजेक्ट येता म्हणून थंयसर आंदोलनाक बसलेलो आहा, की तेंच्यांनी आपलो प्राण पणाक लायलेलो आसा। आयज ते लोक टीसीपीचेर येवन बसलेले आसा की तांकां हे मेगा प्रोजेक्ट नाका म्हणून। सो हांव गोंयकारांक विचारपाक सोदता, आमकां जाय हे मेगा प्रोजेक्ट। सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी हे मेगा प्रोजेक्ट येता। एका वाटेन उदक मेळना, पिवपाक उदक मेळना आमकां। कितें आयज म्हापशा बार्देजान आमी पळयता उदकाक कशे हाल जाता लोकांचे ते, आनी ह्या टायमाचेर हे तळये हे काबार करपाक सोदता। आयज जे गोंयान हे बिल्डर येयले, हे बिल्डर जे आयज येयले न्हू, हे आमचे गोंयचे बरें करूंक न्हू, हे गोंयचे घट्टण निसंडण करपाक आनी आमचे उदक चोरपाक येयले ते। आनी हे मंत्री आमकां लायटीची बिलां घालून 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 आमच्या बोल्सांतले पयशे काडटात आनी आमकां नागडे करतात हांगासर। आयज परिस्थिती वायट आसा, जाणा एकल्यान जाणून घेवपाची गरज आसा की आमकां जर उदक ना कितें जाल्यार आमच्या भुरग्यांक सुद्दां त्रास जातले, फुडल्या पिळगेक आमकां कांय मेळचें ना। आनी असो फुडें फुडें पावस डिले जालो आनी पावस आमकां जाय तसो पडना जाल्यार डॅम सुद्दां खाली उरतले, डॅम सुद्दां खाली उरतले। आनी ते डॅम खाली उरले काय आमकां उदक येवचें ना। आनी मागीर हे डिपार्टमेंटातले लोक आनी हे मंत्री आमकां सांगतले खंय तरी पायप फुटला, खंय तरी पायप फुटला म्हणून 4 दीस उदीक ना म्हणून। परिस्थिती आयज जाणून घेवपाची गरज आसा, जाणा एकल्यान भायर सरून उलोवपाची गरज आसा। हे मंत्री हे आमदार कोणाचे न्हू, हे फक्त पयशांचे ओडपाक ये, आमच्या मड्यांचेर पयशे करपाक ये आनी काय ना। कळ्ळें तुका, हेंचेर विश्वास दवरूं नाका। आमकां उदकाक त्रास जावपाचो आसा, सो आमी असले जे तळये बिये आहा न्हू, वॉटर बॉडीज सेव्ह करून दवरपाची गरज आसा। हे वॉटर बॉडी जर सेव्ह जाले जाल्यार आमकां उदकाची शॉर्टेज आहा न्हू ती जावची ना। सो आमकां उदकाची शॉर्टेज जावंक जायना, आमी कितें करपाक जाय, आमचे तळये, आमचे न्हंय, आमचे वॉटर बॉडी जे आहा ते आमी सांबाळून दवरपाक जाय। आमी हे पुरपाक दिवंक जायना। जर सपोज खंय जर मर्मगांवान जर खंयची तळी जर कोण पुरता, आख्ख्या गोंयच्या 39 कॉन्स्टिट्युएन्सीन येवन तेचो अपोज करपाक जाय आनी सगळ्या गोंयकारांनी एकामेकाक सपोर्ट करपाक जाय। मागता तुमचे कडेन विचार करा। पावस पळय आतां पडना, गरमी कशी जाल्या ती, उदकाक त्रास जाता कितें। आनी ह्या टायमाचेर आमचे कारापूरचे लोक सुद्दां आंदोलनाक बसलेले आसा। जागो जा गोंयकारा, जागो जा। फुडली लढाई जी आसा ही लढाई उदकाची आसा आनी ही लढाई जिखतले जाल्यार आमकां मेगा प्रोजेक्ट बंद करचे पडटले। बंद करा, बंद करा, मेगा प्रोजेक्ट बंद करा, बंद करा, बंद करा, मेगा प्रोजेक्ट बंद करा। आमकां पिवपाक उदीक ना, हे स्विमींग पुलान हे लोक न्हाताले भायल्यान दिल्लीच्यान आनी हरियाणाच्यान येवन, हे मेगा प्रोजेक्ट बंद जावपाक जाय आनी उदकाची नाशाडी करूं नाका। अशे तळये पुरपाक दिवं नाका, काबार करपाक दिवं नाका। देव बरें करूं।